बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे. आमेन. भावा भयणो, देवान दिल्ल्या धण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासणीचें बलिदान भेटोवंक ताका आर्गां दिता. हे दिनवासणीचें विधान त्या बलिदानाच्या समृद्धींतल्यान गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेळी वापरतात आनी हे परी आमी ताची निरंतर दिनवासणी करूंक जाय म्हूण शिकयता. तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वखाणुया. आनी जशें आबेलान भुंयेंतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमी आमचे पिकावड आमच्या दुर्बळ भावा भयणीक वांटून दिवंक शिकोवया. देवान आमच्या बापान थावन येता त्या सर्व वस्तू सोबेस्ताच्या फायद्याक खातीर केल्ले, तर आमी बरे खरेपणी ताची भुरगीं जावच्या खातीर अशें करूंक जाय. देवाचे उपकार आठोवन आमच्या आतांच्या वावराचेर ताचो आशिर्वाद मागतना आमी आमच्या जिवितान नितिवतपणाची फळां दिवंक जाय म्हूण विसरचें न्हय. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासणीच्या बलिदानान भावार्थाचो घूट समरवूंक फुडां करून घेतली. तो तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा. ते वस्तू तुजे पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळादीक जावं शिकोर. सगळीं आमी जबाब करुया. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजे दयाल दीस घाल सरेस्परा म्हणया. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दयाल दीस घाल सरेस्परा. सगळे बरे वस्तू तुजे सोमेस भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. सर दुबली आनी गरजेवंतांक भाव भयणांक शांतीन आनी संस्कायेन जियोंक सगळ्या काळजान तुजी महिमा खावंक आनी निरंतरी तुका वखाणूंक पावंक जबाब आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दयाल दीस घाल सरेस्परा. तुज्या सरेस्परा देवा सर वस्तूच्या रचणारा मोडबांतलो पावस आनी धोव काळ धाडून आनी सुफळ भुंयेचो आदार घेवन दाना फळांचेर सुभाम पीक तूं आमकां सदांच भाव कर. ह्या वर्साच्या पिकावड खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या धण्यांनी तुज्या बाळताचे ओत्रेक तुवें स्फोड केली. देखून तुजें बरेपण आनी काकूत आनी निरंतरी वाखाणूंक आनी अशें ह्या काळाच्या धण्या वरवीं सासरीक देणी सोडून काडूंक ह्या संवसारांतल्या धण्याचो आमी उपयोग करूंक त्याच क्रिस्त आमच्या समय वरवीं. आमेन. Droga Tega Zanamode, Ore Santa Tuya Vasa, Mochana Vanekta Isaria, Droga Tega Zanamode, Ore Santa Tuya Vasa, Duka mandita, kansantan sokli, Duka bondita, amche moderau Jesu. Mochana vanekta Isaria, Duka tega sana mode, Korin santa dunya wasa. Mochana vanekta Isaria, Droga Tega Zanamode, Korin Santa Dunya Vasa. So
dombra Jesu, soglots rupantolo, agos borów tove, mukamol surya sarke, kupapusol faglo, povitratmo Devlo, Dev Bapa talo, volya naikunailo, kupapusol faglo, povitratmo Devlo, Dev Bapa talo, volya naikunailo, putumo socorro, soda purbaito, dace sovimaka, sotus pokta morto, putumo socorro, soda purbaito, dace sovimaka, sotus pokta morto, dace tumi aika, korat patlaw taso, kityak taput mozo, soda purbaito, dace tumi aika, korat patlaw taso, kityak taput mozo, soda purbaito. पळे भावनो, आयज आमी साल्वादोर साहेबाचे परबे दिसा कोणिशेचेर आशिर्वाद घातला. सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार ह्या मिसा बलिदानांत सगळ्या आमच्या सालयेच्या फिरगोस्कारां पासत आमी मागुया दोनूय देवान साबार देण्यांनी आनी कुळी आत्म्याची भलायकी तांकां दिवंक. कोण एके भयणीन मागूंक लायला आयज तिचो वाडदीस, तो तेचे पासून आमी मागुया दोनूय देवान तिका कुळी आत्म्याची भलायकी दिवंक आनी तेच्या कुटुंबांक सगल्यांक आमकां साल्वादोर साहेबान राखूंक आनी धर फामिलीक कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, 9 दिसाची आत्मीक तयारी करूंक आनी आमच्या पवित्र सोबेची सोत मानून आयज आमी हे परबेन वांटो घेता. आयच्यो विशय जावन आसा तुजो खोल अनुभव करूंक तुजे पुर्बेवोन गोवाय आमकां कोर आमचेशी राव. जेजू सोदांच आपल्या बापाची एकवटान जियेलो आनी देव बापा ताका आपलो अपुरबायचो पूत म्हूण सोबे मार्जोर परगोटलें. ह्याच प्रेरणान बरोवन आपल्या बापाची खुशी सुपुन्नायन शांती पावूंक तो वावुरलो. आमकांय सगल्याक जेजू वरवीं देवाची अपुरबाय भुरगीं जावंक भाग मेळ्ळा. तर त्याच जेजूची आमी खोल अनुभव घेवंक आनी आमच्या जिवितांतल्या जेजूची पुर्बेवरीत गोवाय जावंक आमच्या आस्कारेच्या
साल्वादोर सायबाचे मोजोतीन ह्या पोवीत मिसाची बलिदानान दर एका सालोयच्या फिरगोसकारांक पासत आमी खटखट्यान मागुया. आनी आमचे भयणीन उदगारलोली ही भावना आमची करून ही परब आमकां सगल्यांक फळादीक जावंक आमकां सगल्यांक करपा आनीक बळ मागतना जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी जेजूच्या रुपांतरा भाशेन आमचे जिविताचें रुपांतर करूंक फाटीं सरल्या. नांवाचें न्हय, निजाचें न्हय, पूण नांवाचे क्रिस्तांव आमी जाल्यो. तर ह्या आनी सगल्या पातकांची दूख धरून आमकां बोगसणे मागुया. आनी सगलीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोर पवित्र देवा आनी तुमकां भाव भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच आभार मागीर सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. Deva, sorgia i shantita chaisa sansari, sorvespora deva, sorgincharaya, sorpodvida deva, deva baba, amin Durga namaskar kotau, amin Durga divin vastam. तुझ्या दोर मोय बाबा पासो आमी तुका वागता. मोय देवा ओम सोनी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागे आयकून घे. देवा ओम स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. हे परबेंत जी ते सभा आमच्या मुखार दवरल्यात ती नोदरे मुखार हाडून तांचे पासत मागतना ह्या गांवांत रावतल्या, ह्या सालोई गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबा खातीर मागुया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, रुपांतरलोले आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी कसो तांचो बावाट थीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचे संपूर्ण रुपांतर आदी फुडेंच परगट केलें. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवंक आनी स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप.
हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासोणांत बसलोली आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा पोरी धोवें. ताचे तोकलेचे केंस कापसा सारके नितोळ. ताचें शिवासोण एका उज्याच्या आकट्या पोरी आनी ताचीं चाकरां सोळट्या उज्या पोरी. ताच्या मुखावेली एक उज्याची नोट व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा कोत्ताले आनी 10,000 पावट 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा भितर सोल्ली आनी पवित्र पुस्तक घडलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा लुंगा आदींशी आयलो आनी ताका ताची शीन व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या पोरसांचेर, राष्ट्रांचेर आनी भासीचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताची राजवटकेची केन्नाच निसंतोण जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाची बड उपकार. आमचो जबाब जावनी सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमी वयर तोच व्हरतो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमी वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पर राजवट चलयता प्रितूम मुरगोडटा. दीप आनी जुनवे आसात ते सगळे आनंदबरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीट ताचे सोर्देचे खांबे. आमचो जबाब सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमी वयर तोच व्हरतो. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार परवंत मेळना वयर कोडटात. अंत्रोळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. आमचो जबाब सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमी वयर तोच व्हरतो. कित्याक म्हटल्यार तूंच सर्वेस्पर. सगळ्या संवसारान तूंच भोव व्हरतो. सगळ्या देवां परस तूंच श्रेश्ठ. आमचो जबाब सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमी वयर तोच व्हरतो. बागिवोन पेद्रूचे दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, जेन्ना आमी तुमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची पदवेची आनी येण्याची ओळख दिली तेन्ना आमी तुमकां नाड बुद्धीची गप्पां ताळां सांगूंक ना. आमी ताची थोर मोहिमा आमच्या खाशा दोळ्यांनी देखल्या. हो म्हजो भोव आपुरबायेचो पूत. ताचेर म्हजें दादोसपण. जेन्ना हें उतर दोबाजीक वैभवांतलें ताका पावलें तेन्ना खरेंच म्हटल्यार ताणें देवा बापा कडचो घेतलो मान आनी मोहिमा. आनी ताचे बराबर पवित्र दोंगरार आसल्या तेन्ना स्वर्गार थावन आयलो हो ताळो आमी खाशा आयकला. त्या भायर आमकां प्रवाद्याचे पूर्ण खात्रेचें उतर आसा. ताचेर तुमी लक्ष घालशात जाल्यार बरें. फाटीं पावो सोर आनी सकाळचें नोकेत्र तुमच्या काळजांनी उदेसोर तुमचे वाटेर काळोखान उजवाड घालतली दिवटी कशी तें उतर दवरात. देवाचें उतर हें. देवाचे बड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorbesporak zorizo
Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. Gesù Baba Cię utodu, bracia bogaci kobosa. Gesù kaloka kuswardu, amka Baba Shiva wongie. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 100 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआवांक जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. तेन्ना मुखामोळां सुर्या परी लोकलोकीत जालीं आनी ताचीं आंगोस्त्रां उजवाडा परी धोवी फूल जालीं. अवचितूच मोइजस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जोबोर बरें. तुका कुशीन जाय जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइजसाक आनीक एक इलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोरचोडीत कुपान तांचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत किरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा सगलें म्हजें दादूसपण, तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भिवन शास्त्रांगी पडले. पूण जेजू लागीं सरून तांकां हात लायलो आनी ताणें म्हणलें, उठात, भिवूं नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगोर कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेजून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनू जिवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगी नाकात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज जेजूच्या रुपांतराची परब आमी समरमता. आयज पवित्र सभा आनी खेरीत भाशेन आमच्या गांवांत आमी जेजूच्या रुपांतराची दोबाजीक परब समरमता. तर हे परबे सुम्यार आमचे मुखार विशय दवरला तो म्हणल्यार तुजो खोल अनुभव करूंक तुजे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचे शिराव. तर हे परबे सुम्यार हो विशय एके वाटेन आमचे नदरे मुखार दवरून दुसरे वाटेन हो सेवा धर्म दवरून भयणी भावनो हो नियाळ तुमचे मुखार दवरता. भाव भयणानो, एक पुस्तक हांवें कांय वर्सां फाटीं वाचलेलें. त्या पुस्तकाचें नांव डॉक्टर विथ गिफ्टेड हँड्स. डॉक्टर विथ गिफ्टेड हँड्स. भयणी भावनो, हें पुस्तक एका दोतोरा विशीं ताच्या जिविता विशीं बरयलां आनी त्या पुस्तकाचो संक्षेप एक सामरी म्हणल्यार ऋषी. एक दोतोर आसलो. तो भुरगोच दोतोर जाल्लो आनी ताका जाय तो मान आसलो. तो एक सर्जन जावन आसलो आनी जायतीं नामनां ताणें आपल्या क्षेत्रांत जोडलोलीं. फामाद आसलो तो आनीक अशें संवसारांत जियेता आसतना जायते पयशे ताणें एकठायले. ताका देवाचे क्रिस्तांव तो आसलो, पूण तोच म्हणटा आपूण नांवाचो क्रिस्तांव आसलो, निजाचो न्हय. अशें जिवितांत जियेता आसतना खंय भयणी भावनो ताका तो एक अपसयोगाक सांपडटा. ताका जिवितांत एक्सिडंट जाता आनी एक्सिडंट जाल्ल्यान ताच्या हाताची खंय 10 बोटां मोडटात, चुरो जाता. अशें आसलेल्यान एक सजन आपल्या हाताचोच कांय उपयोग ना जाल्यार कसलो सजन तो जिवितांत निर्शेता. जायत्या दोतोरांशी वेता, पूण दोतोर तितले सांगतात कांयच जावचें ना, तुज्या हातांनी गोळयेक तूं परतो ऑपरेशन आदले भाशेन करूंक पावचो ना. असल्या वेळार हो बरयता आपूण जिवितांत निर्शेलो.
जिवितांत सांडलो, जिवीत नाकाशें जालें. तेन्ना खंय कोण एक दोतोर ताका सांगता, भिये नाका, देवा परस कोण व्हड दोतोर न्हय, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना, दोतोराचो दोतोर तो. वच आनी इगर्जेंत देवा मुखार तुजो वेळ सार, देव तुका करपा दितलो, घडयेक देव तुका बरो करीत. इश्टानो, तो दोतोर आपल्या पुस्तकांत अशें बरयता फुडें, आपूण इगर्जेंत वेता, जायते म्हयने वर्सां देवा मुखार सारता. जेन्ना आपूण पवित्र साक्रामेंता मुखार वेळ सारतालो तेन्ना जायते फावटी देवा मुखार रडलो, सायबा म्हाका दोतोर कित्याक म्हूण तुवें केलो. जर तर म्हज्या जिवितांत असलो उपयोग घडचो आसलो जाल्यार कसलो फायदो हांवें इतलें शिकून. तो बरयता आनीक म्हणटा, जेन्ना आपूण इतलो वेळ देवा मुखार सारतालो देवाक आपूण अनुभवूंक पावलो. देवाक एक खरो वॉयस, एक खरो दोतोर हो हांवें आपूण जाणूंक पावलो. इश्टानो, जेन्ना असोच तो इगर्जेंत वेळ सारतना कोण एकलो खंय ताचेशी येता, ताका रडटा तो पळयता, ताचे लागीं उलयता आनीक ताका सांगता, भिये नाका, एक म्हजो इश्ट दोतोर आसा, तो ताच्यान घडटा जाल्यार ताका वचोन मेव, तो घडयेक तुका बरो करीत. इश्टानो, ताचें सांगणें तो आयकता आनीक परत वेता त्या दोतोराक मेळटा. तो दोतोरूय भावार्थी मनीस आसलो. तो दोतोर ह्या दोतोराचें ऑपरेशन करता आनीक तो दोतोर आदले भाशेन बरो जाता. आयज हो दोतोर आदले भाशेन बरो जालो खरो, पूण तो बरयता ताचें जिवीत आदले भाशेन ना. आयज खंय ताच्या कोदलार वा ताच्या टेबलार अशें बरयलेलें, विथ गॉड आय कॅन डू नथींग, विदाउट गॉड आय कॅन डू नथींग. देवा विरेत म्हज्यान कांयच जायना. आदीं हो दोतोर आसलेलो, ताची परिस्थिती इतली बरी जाता, ताचे हात इतले बरे जातात, ताची बोटां इतली बरी जातात, दिसाक तो 3-4 ऑपरेशनां करता, पूण सगलो मान देवाक दिता. आयज हो दोतोर खंय आपल्या जिविताचें देवाक अनुभवल्या उपरांत ताचें 360 डिग्रीज एंगलूच जिविताचें चेंज जाता, जिविताचें मार्गदर्शन चेंज जाता. आदीक तो मिसाक वचनातलो, पूण आतां खंय देवाक अनुभवल्या उपरांत दिसा दिसपट्टी तो मिसाक वेता, पवित्र पुस्तक वाचता, इतलो बिजी आसतना पासून देवाचो वेळ देवाक दिता. आशा धरी नासतना, लोकांक फोटोय नासतना देवाचो वावर म्हणून लोकांची सेवा करता. भयणी भावनो, देवाक ताणें अनुभवलो आनी हो अनुभवलेलो अनुभव लोकांशी ताणें वांटलो. आपलें जिवीत अनुभवा फाटल्यान ताणें बदल्लें. आयचो विशय हेच करूंक आमकां आपयता, देवाक अनुभवूंक आनी हो अनुभव दुसऱ्यांक वांटूंक, आपल्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक वांटूंक आयचो विशय आमकां आपयता. आनीक आयचो सेवादोर हेच बाबतींत उलयता. आयच्या पयल्या वाचपांत आनीक दुसऱ्या वाचपांत दानियल प्रवाद्याचें आनीक भाग्योत पेद्रूचें पुस्तक आमी वाचलां, आमी आयकलां. आनी खेरीत भाशेन तांणी आपल्या जिवितांत देवाक अनुभवलो. दानियेलान तशें पेद्रून क्रिस्ताचो अनुभव आपल्या जिवितांत घेतलो आनीक आपल्या जिविताचें मार्गदर्शन बदल्लें. दे चेंज 360 डिग्रीज एंगल ऑफ देयर लायफ. दे डेडिकेटेड देयर लायफ टू गॉड. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत असलेंच आमकां मेवता. जेजूच्या रुपांतराची खबर केल्ली मेवता. जेजू मागणें करूंक दोंगरार वेता तेग जाणां घेवन. थंयसर मागणें करतना ताचें रुपांतर बदलता. ताची आंगवस्त्रां धवी फूल जातात. शिसांक एक ताळो आयकूंक येता. हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा सगळें म्हजें दादूसपण, ताचें तुमी आयकात, ताचें तुमी आयकात. भयणी भावनो, पवित्र पुस्तकांत आमी पळयल्यार जायते असले मनीस आमकां दिसून येतात जाणें क्रिस्ताक अनुभवलो आनी ताणें आपलें जिवितूच बदल्लें. सावलू आसलेलो तो पावलू जालो, सावलू आसलेलो पावलूक जालो. एका वेळार जो क्रिस्ती भावार्थ्यांक त्रास दितालो आयज क्रिस्ताक परगट्टा, असलो ताचो अनुभव जालो. जेन्ना ते शीस एमावसाचे वाटेर आसलेले, वाटेर आसतना जेरुजाल्या साकून वेता आसतना क्लियोफास आनी ताचे सांगाती जेजू तांकां भेटटा. क्रिस्ताक ते थंयसर अनुभवतात आनी जे पळोवन वेताले ते परत क्रिस्ताक परगटूंक जेरुजाल्याक वेतात. भयणी भावनो, आयज आमच्या जिवितांत भितर सरया.
इतल्या दिसांनी जायत्या विशयांचेर नियाळ केला. आयज तुज्या आनीक म्हज्या जिविताचेर नियाळ करूंक भितर सरुया. आयज तूं तुकाच विचार कर, इतलीं वर्सां हांव एक क्रिस्ती भावार्थी कसो जियेला, इतल्यो परबो केल्यात, इतलीं नोवेनां केल्यात, इतल्या लोकांनी म्हाका सांगात केला, जायत्या भासांनी देव म्हजे बरोबर आसलो. आयज तूं तुकाच विचार कर, हांवें क्रिस्ताक अनुभवला काय? हॅव आय एक्सपिरियन्स्ड क्रायस्ट? म्हज्या जिवितांत म्हजें रुपांतर जालां काय? म्हज्या जिवितांत म्हजें रुपांतर जालां काय? हांव वायट आसलोलो बरो मनीस जालां, वो बरो आसलोलो वायट मनीस जालां काय? म्हजो ग्राफ चोडटा वो म्हजो ग्राफ जिवितांत देंवत वेता काय? बरो आसलोलो वायट जालां काय? वायट आसलोलो बरो जावंक हांवें प्रयत्न केला काय? म्हजें रुपांतर करूंक हांवें प्रयत्न केला काय? विचार करची गरज, विचार करची गरज. भयणी भावनो, एका कुटुंबाक कांय वर्सां फाटीं एका भेट दिवंक हांव गेल्लो सांजेच्या वेळार. आनी जेन्ना ताका भेट दिवंक गेलो तेन्ना तिचो घरकार कुटुंबांत नासलो. तो नोवेनाच्या मिसाक गेलोलो. जेन्ना हांव थंयसर पावलो ताची घरकान्नी लागीं विचारलें, घरकार कसो आसा? ती घरकान अशी म्हणूंक लागली, फादर, म्हजो घरकार घरांत ना तितलोच वेळ सुसेग, मिसाक वेता तितलोच बरो, ना तितलोच वेळ घरांत सुसेग आसता. भयणी भावनो, तूं मिसाक वेताय, देतीराक वेताय, हांगासर थांगासर लादा येनीक भोंवताय, आनी जर तर येवन घरांत दुस्पट करताय, त्रास करताय, जाल्यार कसलो फायदो? ती घरकान म्हणटाली, म्हजो घरकार घरांत ना तितलोच वेळ घरांत सुसेग आसता. आयज तो तुकाच विचार कर, म्हजीं घरचीं हांव घरांत ना तितलोच वेळ सुसेग आसता म्हणटात काय? तूं घरांत बरेंपण करताय वो घरांत दुस्पट घालताय? तूं मिसाक येताय आनी मीस सोंपल्या उपरांत परत भायर वेताय, घरांत बायल भुरग्यांक त्रास करताय, सोरोप येताय, लोकांक त्रास करताय, वायट रस्त्यार तूं भोंवताय, आनी तुज्या जिविताचे मिसाक येवन रुपांतर जावंक ना जाल्यार भयणी भावनो, कसलोच फायदो त्या परबाचो, त्या नोवेनाचो आनी त्या लादायिनीचो आमकां मेळचो ना. तर आयज तूं तुकाच विचार कर, म्हज्या जिवितांत रुपांतर हाडूंक हांव वावुरलां काय? मिसांत हांव वांटो घेता, तूं तुकाच विचार कर, फळ म्हाका मिसाचे भेटीचो मेळ्ळा काय? म्हज्या जिविताचें रुपांतर करूंक हांव वावुरलां काय? विचार करची गरज. कोरिन्या विने भावार्थ मेलोलो, कोरिन्या विने विरेत भावार्थ मेलोलो असले बागेन जाकोब आमकां म्हणटा. आयज तूं मिसाक वेताय आनी मिसाक साकून आदलें पातकी जिवीत परतें जियेताय, जाल्यार कसलो फायदो? भयणी भावनो, आयचें परब आमकां आमच्या जिविताचें रुपांतर करूंक आपयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू मागणें करूंक दोंगरार गेलो, मागणें करूंक दोंगरार गेलो. भयणी भावनो, तुज्या मागण्याच्या जिवितांत तूं भितर सर. तुज्या मागण्याचें जिवीत खंय पावलां? त्या दोतोरान मागणें करता आसतना देवाक अणभवलो, तुवें मागणें करता आसतना देवाक अणभवला. तुज्या कुटुंबांत मागणें चालू पयली सुवातेर आसा, वो ऑनलायन म्हणून सगळेच सगल्यांकूच फटयतात, आमकां फटयतात, देवाकूय फटयतात काय? आयज पादविकारान इतली नोवेनां ऑनलायन केली, ऑनलायन मिसांत हांवें वांटो घेतला काय? आमकां हे सिट्युएशनाक येवंक मेळना, पूण कोण तरी म्हणटाली, हांवें विचार केलो, तुवें मीस पळयले, मिसांत वांटो घेतलो? ती म्हणूंक लागली, होय. तिचे लागीं विचारलें, खंयच्या मिसांत वांटो घेतलो, कोणाचें मीस तुमी आयकलें? लोकांचो जबाब असो जालो, फादर, आमी पळयतात मीस, कोणाचें मीस शॉर्ट आसता आनी कोणाचो शर्माव एकदम ल्हान आसता, ताचेच मीस आमी पळयता. इश्टानो, असल्या मनान मिसांत वांटो घेतल्यार तुजें आनीक रुपांतर जातलें, तुजो ग्राफ चडटलो देंवतलो, म्हाका जाल्यार खबर ना. तूं तुकाच विचार कर. आयज तूं मिसांत वांटो घेताय, मिसांत तूं इतले दीस वांटो घेतालोय, भावार्थान मीस आयकोताय, वो मामी थंयसर गेली म्हणून फास्ट फॉवर्ड मारून मिसूच काबार करताय, मिसूच काबार करताय. तेर्साचें मागणें तुज्या आमकां दिल्लें आसा. तुज्या घोराब्यांत तेर्स तूं करताय, तेर्साच्या मागण्यांक तुज्या कुटुंबांत वेळ आसा. भयणी भावनो, विचार कर. कांय पावटी अशें घडटा, कांय पावटी अशें घडटा, तेर्साचो वेळ जाता, आवय सगल्यांक उलो मारता, तेर्स करूंक यात. जायते पावटी बापूय म्हणटा, तूं तेर्स कोमेस कर, बापूय थंयसर न्हावूंक वेता.
बापूय नांवक वेता आपूण चुकलो. तेर सुरू जाता, तेर सुरू जाता, तेर सुरू जाता आनी जायते पावटी तेरसाचो खूण शेमाय मेजता, पूण सुनेचो सितीर कुकराचेर आसता. शेमाय खोण मेजता आनीक सून थंयसर कुकराच्यो विसल्यो मेजता. तिसरी विसल जाल्लीच ते म्हणटा चेडवाक, वच गो कुकराच्यो तिसरी विसल जाली, वसान थंयसर गॅस बंद कर. शेमायचो सितीत तेरसार आनीक सुनेचो सितीत गॅसीचेर आसतल्या कुकराचेर. चेडूं येता, चेडूं येता, चेडूं येता आनीक तेर ताचो कुकर बंद जाता तें आनीक परतें पावच ना. थंयसर कुकर फुडें रांदूंक लागता वो कितें करता तें कांयच जायना. उपरांत तेसाचो चवथो वो पांचवो खूण येता आनीक चेडो थंयसर तेर्स करता आनीक ताचो तेर्स जाता जाता जे परी शिसांक थंयसर झेम आयलोली मागणें करतना ताचो तेस आमच्या बापा सर्गीच्या आई जेजू जाता. जे परी ताका ताचेर झेमेचो भार येता, झेमेचो भार येता. जाल्यार पांचवो खूण म्हणूंक जाय ते पावटी एक खूण जाल्या उपरांत पांचव्या खुणाक परती पावता आनीक ताचो खूण अशे भाशेन जाता. आमच्या बापा सर्गीच्या नमान मरे कुरपेन उलयले खंयचो आमेन जेजू जाता. आमचे नेट देखून 4-5 स्पिडीचेर चलता, पूण चेडवाचो तेर 10G स्पिडीचेर धांवता. तो खंयच्यान सुरू जाता आनी खंय सोंपता कांयच सजमना. मागणें करतना जेजूचें रुपांतर बदल्लें. असल्या मनान तूं तुज्या कुटुंबांत मागणें करताय जाल्यार इश्टा तुका तुजें रुपांतर जातलें काय? देवाची कृपा मागण्या वरवीं आमकां मेवता. असल्या मनान तुवें तेर्सान कुटुंबांत तेर्साचें मागणें केल्यार देवाची कृपा आंकवार मरेचें बेसांव कुटुंबाचेर आसतलें काय? विचार करुया. म्हज्या खासगी जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत मागण्याक हांवें सुवात दिल्या काय? नियाळ कर. तुज्याच जिविताचेर एक आवय कशी, एक बापूय कसो, एक पूत व धूव कशी, एक शेमाय व शेपाय कसो तुज्या कुटुंबांत मागण्याची सुवात कसली जाल्या विचार कर. भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानात तिसरे सुवातेर जाप जाली बापाची. हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात, ताचें तुमी आयकात. आयज देव आमचे लागीं जायत्या भासांनी उलयता, वेगवेगळ्या मनशा वरवीं उलयता. आमचे कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आसा, एक खंय ल्हानाचें आयकुचें, एक व्हडाचें आयकुचें. तूं व्हड जायत पिरायेन आमी सगळीं चुकता. 4 पांयाचो घोडो चुकल्यार खंय 2 पांयाचो मनीस चुकल्यार व्हड वजाप न्हय. आमी सगळीं सगळीं चुकता. जेन्ना आमी चुकता जायत्या भासांनी देवाचो ताळो तुका शिटकायता. एक भुरगो कसो आपल्या बापायक शिटकायता तेन्ना तुवें ताचें आयकलां काय? वो हांव तुगेर जालां, तूं मुगेर जाला असल्या उतरांनी ताका अपमान केला काय? जेन्ना एक भुरगो कसो तूं चुकताय, तुजो इश्ट व तुजी टिचर व पाद्री व तुजी आवय बापूय शिटकायतात तेन्ना तुवें ताचें आयकलां काय? ताचें आयकलां काय? तूं म्हाका सांगूंक कोण, म्हजे परस तूं चड शिकलाय, तुका चड खबर आसा असल्या उतरांनी तुवें तांकां अपमान केला काय? अपमान केला काय? ताचें तुमी आयकात. ही बापाची उतरां जालीं. ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. भयणी भावनो, आवय बापायचें आयकुशी भांगाराचें शीत तूं जेवशी, आवय बापायचें ना आयकुशी जिवितांत तूं सांडशी, अशें कोणें आमचे भाशेन म्हणून दवरलां. ह्या खातीर आयज तूं तुकाच विचार कर. जेन्ना कोणूय म्हजो इश्ट व कोणूय म्हज्या बऱ्याक सांगता, जेन्ना हांव चुकतां तेन्ना म्हाका निटायेर हाडूंक वावुरता, असल्या मनशाचें सांगणें आयकून म्हज्याच जिविताचें रुपांतर करूंक एक बरो मनीस जावंक हांव वावुरलां काय? वावुरलां काय? भयणी भावनो, आयज हे परबेंत आमी वांटो घेता. जायतीं जाणां तुजे पासत मागतात, मागणें करतात. एक आवय कशी आपल्या भुरग्या पासत मागता, सायबा म्हजो पूत सोरोप येता. एक घरकान कशी आपल्या घरकारा पासत मागता, सायबा म्हजो घरकार वायट जिवीत जियेता, म्हजी तूं वायट रस्त्यार आसा. कोण ना कोण तरी तुजे पासत मागता. आपलो म्हणून आपलो मनीस बरो जावंक, तुज्या जिविताचें रुपांतर जावंक दर एक मनीस दर दिसा ती आवय थंयसर दिमेर पडोन तो बापूय आपल्या पुता पासत, धुवे पासत, भुरगीं आपल्या आवय बापाय पासत मागतात तुजें बरें, तूं बरो जावंक, तुजें जिविताचें रुपांतर जावंक. भयणी भावनो, आयज हे परबेंत वांटो घेवंक तूं येताय तेन्ना जो तो तुज्या जिविताचें रुपांतर जायना, कसलोच फायदो ह्या परबेक ना, कसलोच फायदो ह्या नोवेनाक ना.
आयज ही परब आमकां आमी प्रयत्न करून आमच्या जिविताचें रुपांतर करूंक जेजूक अनुभवून तो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक तुका आनी म्हाका आपयता. तर ह्या सेवा धर्मांत हे परबेंत वांटो घेतना आमच्या जिविताक कितें आपणावया. पयली सुवातेर हो म्हजो पुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. हो म्हजो पुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. भयणी भावांनो, आमी सोंकली वचोंक आमी सोंकली चुकता. जिवितांत जियेता आसतना आमी चुकता पडटा. पूण देव जायत्या भासांनी तुका शिटकायता. जायत्या भासांनी तुजी चूक तुज्या दोळ्या मुखार हाडटा. जावं तुज्या इश्टा वरवीं, आवय बापाय वरवीं, भाव भयणा वरवीं. जेन्ना कोणूय तुका शिटकायता तेन्ना तांचे सांगणे जिविताची गांठीक मार. जिविताची गांठीक मार. बरो मनीस जावंक प्रयत्न कर. एक बरो ताचे सांगणे तुजी चूक सुदरावंक प्रयत्न कर. तेन्ना तुजें रुपांतर करूंक वावुरतलो. तेन्ना तुजें रुपांतर जातलें. तर पयले सुवातेर आमचें जिवीत निटायर घालूंक वावरुया. जेन्ना कोणूय म्हाका कसलो सल्लो दिता, एडवायस दिता, ताचो एडवायस बऱ्या मनान घेवन आमच्या जिवितांत घालुया. बरी मनीस जावंक आमचें रुपांतर करूंक वावरुया. दुसरे सुवातेर मनीस म्हणटा, सायबा मिलाग्र कर, हांव भावार्थ दवरतां. पूण देव म्हणटा, भावार्थ दवर, तुज्या जिवितांत तूं मिलाग्री अनुभवतलो. भाव भयणानो, आयज देवाक तुवें अनुभवला काय हो प्रश्न हांवें तुमचे मुखार दवरलेलो. तूं इतल्या वर्साचो क्रिस्तांव, इतली नोवेनां, फेस्तां आनी परबो तुवें केल्यात. तुवें क्रिस्ताक अनुभवला काय? देवान तुका आयच्या दिसा आयचो दीस फावो केला. कालच्या दिसा जायते जाण न्हिदोंक गेलोले. आयचो सुर्या तांकां पळोवंक फावो जावंक ना. जिविताच्या दोर घोडितांनी देव तुजे सांगाता आसलो. देवान तुका राखलो. जायतें बरेंपण तुवें अनुभवला. ह्या खातीर देवाक दिनवास. जिविताच्या दोर घोडितांनी देवाचो मोग अनुभवून घे. क्रिस्ताची ओळख न्हय, पूण क्रिस्ताचो अनुभव घे. आनी जेन्ना तूं क्रिस्ताचो अनुभव घेतलो, भयणी भावांनो, तूं नांवाचो न्हय, निजाचो क्रिस्तांव जावंक वावुरतलो. तुका मायंड तेज करूंक सांगपाची गरज आसची ना. हॉटेलांत जेवंक वेताय तेन्ना मागणें करूंक तुका सांगचें पडचें ना. जेन्ना तूं अशें घडटलें, तूं क्रिस्ताक अनुभवतलो. तो दुसरे सुवातेर देवाक जिविताच्या सर घोडितांनी अनुभवया. देवाचो अनुभव आमच्या जिवितांत घेवन हो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक वांटुया. तिसऱ्या आनी निमणे सुवातेर भयणी भावांनो, ह्या वेळार आमचे दोळे बंद करुया. देवाचे आमचे दोळे बंद करून तुज्या जिवितांत कसली तरी एक वायट संवय आसतली. तुजी आवय, तुजो बापूय, तुजी भुरगीं, भाव भयणां तुजे पासत मागता जातली, सायबा म्हजो घोव सोरो पियेता, ताका बरो कर. आवय मागता जातली, सायबा म्हजो पूत वाडीस जाता, शिकोना, अशें तशें करता. म्हजी तूं कसली तरी तुजी वायट संवय आसतली. आनीक दुबाव विरेत तूं जाणा जातलो, म्हजी आवय, म्हजी भाव भयणां, म्हजो भुरगीं म्हजे पासत हो म्हजो वायट वीस पयस करूंक मागतात. आयज जेजूच्या रुपांतराची परब. हे परबेक ओर्त आसा आनी आसतलो जेन्ना म्हजें रुपांतर जातलें. म्हजी ही वायट संवय पयस वेतली. आयज तुका दुबाव विरेत जायत्यो वायट संवय आसतल्यो. एक वायट संवय तुज्या दोळ्या मुखार हाड. ते हे काल सिंत घाल, देवाक उबार आनीक तुजें मागणें जावं दी. सायबा, आयज जेन्ना तुज्या रुपांतराची परब आमी समरपता, म्हज्याय जिविताचें रुपांतर कर. ही म्हजी वायट संवय हांव ही काल सिंत घालतां आनीक तुका उबारतां. हे परबे सुम्यार म्हाका एक नवो मनीस कर. म्हाका एक बरो मनीस कर. म्हज्या जिविताचें रुपांतर कर दोनया. हेंच तुजें आनीक म्हजें मागणें हे परबे सुम्यार जावं दी. सगलीं उबी रावया आनीक आमचो भावार्थ उचारुया. सत मानता देवाक. आनी जेजू क्रिस्ता तशें केल्यास पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं बरोबर सांबाळलो. आंकवार मरिलां जल्मलो. पोंसला ताका ताणें मोग सोंसले. ताका क्रुसार चडलो. तो मेलो आनी ताका लिपिलो. तो मेल्या मरेन देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यालो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला.
तुई तान जिव्या आनी मेल्यांची मुंजवी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षमे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे गूट ओदीक खोलायन समजूंक आनी साद्या उतरांनी आपले पोरजेक शिकोवंक आनी ह्याच आमच्या भावार्थान आमची पवित्र सोबा फोलादीक करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी देवान आमकां दिल्ल्या सृश्टीचो सांबाळ करूंक आनी पोरजे खातीर फावो त्यो शेवट्यो उत्पन्न करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक क्रिस्ती भावार्थान मजबूत करूंक क्रिस्ताचे गूण ताच्या जिविताक सुफल करूंक हांवूय बापाचे जबाबदारी. हीच जबाबदारी पाळटना जेजूचो खोल अनुभव तांकां मेळूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. आमी सोतमानताव तो भावात जियेतना जायतो कोश्ट त्रास आनी दुमालो आमकां सोसूंक पडटा. ह्या कोश्टा त्रासा वेळार आमी सदांच जेजूचे नोदर मारूंक आमचे पावल फुडें मारूंक बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. सगळे आमच्या चालुयेच्या फिरगोसकारां खातीर मागुया. साल्वादोर सायबान आमकां सदांच आपले आसऱ्या काळ राखूंक आनी हे पिडेंतली आमकां निवारूंक तशेंच आमच्या गांवचे सोपून गेल्या भावा भयणींक ससनाचे जिवीत फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. बोदयाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार आमच्यो थोड्यो गरजो दवरल्यात. तुजी कशी जाल्यार त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं खाल तिकायेन मागता. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. शेतांतली सगळी कोणसांनी बियां सोमनीतली सगळी फळांनी पिकां मुकुट तो वावराचो सोतोसलो कोश्टांचो पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. शेतांतली सगळी कोणसांनी बियां सोमनीतली सगळी फळांनी पिकां मुकुट तो वावराचो सोतोसलो कोश्टांचो पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. तोरी बापा दाना सभा करूं तुजो एकू संस्कार तांची वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावन एक दीस तुजे मुखार. तोरी बापा दाना सभा करूं तुजो एकू संस्कार तांची वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावन एक दीस तुजे मुखार. म्हज्या भयणी भावानो हे म्हज्यान एक तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या चातने बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सवेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. मोयमेवंत देवा आमच्या बापा
तुज्या पुताच्या रुपांतर फांकलोलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकयलो आनीक ती पवित्र कोर ताचे वरवीं पातकाचो काळोख धुवन तुज्या उजवाडाची भुरगीं आमकां कोर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवीदारा आनीक सासणाच्या देवा सर्व काळी आनीक सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो विंचलोल्या साक्षां मुखार ताणें आपलें वैभव विचित्रपणी परगट केलें आनीक आमचे कुडी सारकें रूप आपल्या कुडीचें सुर्या सारकें पोरजोडीत करून दाखयलें. अशी ताणें मनशाच्या शिसांची खुर्साच्या हिणपणाक केली आयती आनीक जी मोहिमा एक दीस ताच्या गुदांत कुडीक फावो जातली तीच आपले असोक्त मनशाचे कुडींत आदी फुडेंच ओजापांनी फांकोवन दाखयली. देखून सर्गीच्या सोर दोलबारा सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी परगट्टाव. सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोयसोय ओ स्वर्गी तुका सोयसोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोयसोय ओ स्वर्गी तुका सोयसोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटले. हो हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खाया ही मोजी कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें हें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटले. तुमी सोमेस्त घेया आनी हातले पिया ही म्हज्या रोगताची कास नव्या निसासनी कोरा राचे हे रोगो पातकाचे हे बोगसणे मेळच्या तुमचे हे पासो आनी सोमेस्त मनशां पासो ते वारो तोले हे म्हज्या उगडासा कोरा. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुसारी पुनर्जीवनपणा पूर्वी तुवें आमकां सोडयली सोम्या
संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा आंकवार मारी देवाची माये सांगाती भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदनानीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुझी जशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुडय आनी सोर आखांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक ह्या वेळार आमी साक्रमेंताच्या रुपान घेवंक शकना पूण जेजू आमचे सोबे बिराट करून आसा. हें सोत आमी ओळखून घेवंक जेजू सोबे आमचो मोग आनी एकवट तीर जावंक हे मागणें करुया.
म्हज्या जेजू भोवपवीत संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान जेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान जेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजान आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू तुजो उगडास पुरो काळजान भरून संतोष करो. कसलो जायतो संतोष आमचो रूप रूपोल्यो तुका भोगचो. काळजान आमच्या काळजान आमच्या काळजान आमच्या काळजान आमच्या नांव जेजूचे सुरमानादी जिबेर मोहू स्वाती कानाकायो omrutoti Raneinada Poponadi Kaळजान आमच्या काळजान आमच्या काळजान आमच्या काळजान आमच्या उबी रावया. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताचें रुपांतर तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशाचेर फांकयलोय आनी आमी घेता त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचेंय रुपांतर दिसान दीस वाडो. आमच्यो कुडी ताचे मोहिमे बरीत कुडी सारक्यो पोर जोडू. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. सगल्यांक तुमकां खुशाल बरीत परब आवडयता. फादर बेसल आनी हांव आनी आमच्यो माद्री भयणी सगल्यांक तुमकां हॅपी फीस्ट म्हणटा. साल्वादोर साहेबान साबार देण्यांनी आमचेर ओतूंक आनी त्याच बरोबर सगळ्या कुटुंबाची पिडा पयस सांग. ह्या साल्वादोरान साहेबान सगल्यांक आमकां वेगळीच पिकोणी दी म्हणून मागुया. फादर बेसल ह्या दिसांनी देवाचें उतर परगोटलां उदीक करून ताणें कुटुंबा वयर कशें आमी आमच्या कुटुंबांनी मागणें करूंक, बोगसणें दिवंक, आमचो मोग दाखोवंक आनी हे तरेन मोगाच्या बाबा एकामेकाचो सांगात घेवन आमी जे जाल्यार आमचें कुटुंब गोड जातलें. आमचेशी राव हे गवळीक चिठीचेरूच ताणें नियाळ केला. तर फादर सालयच्या फिरगोस्कराच्या नांवान तुका हांव दिनवासतां. म्हज्या गायन मंडळ आयज खरें सोबीत गायनां करून बरे भाशेन मांदवड केली. जावं वाचपां, जावं भावार्थाची मागणी, सुरवातीची उतरां, काळजांतान म्हजें दिनवास, तेच परी PPC वांगड्यांक, मॉडरेटराक आनी सगल्यांक समुदाय एक समुदायांनी थोडी आमी घातलेली ताणीं येवन बरे भाशेन देवाचें उतर वाचलें आनी बरे भाशेन ताणीं मांदवड केली देखून म्हजें दिनवास. खेरीतपणी म्हजें मॅनेजींग कमिटी फाब्रिका कॉन्फ्रारिया आनी बरे भाशेन आपलो वावर केला देखून तुमकां प्रेजिडंट आनी ताच्या कॉन्फ्रारिया वांगड्यांक खेरीतपणी म्हजें दिनवास. आमच्या
कोऑर्डिनेटर्स आयच्या दिसा जावं दुसऱ्या दिसांनी बरे भाशेन वावरले देखून म्हजे दिनवास. आमकां कितें उणेंशें आसा हिंगा, कितें अशें उणें दिसता, कितें तें सांगशात म्हाका? आमच्यो पिलाच्यो सिस्टरी आमच्या मदें ना, अशी तांणी जायती वर्सां बरो वावर कोत्ताली. ह्या वर्सा ती ना पूण उपरांत येतली, पूण हाका लागून आमकां उणेंशें दिसता. कित्याक ती जावं डेकोरेशन जावं दुसरे वस्तू हँडमेड्स ऑफ क्रायस्ट आनी पिलार सिस्टर दोगांय बरोबर रावन बरे भाशेन ती कोत्ताली, पूण हे पावटी ती आमचे मदें ना. पूण जेरूल ती फुडल्या वर्सा आसतली देखून तांकां म्हजे दिनवास. आमचे मिस्त्रीक आग्नेलाक किरेतपणी दिनवास. म्हजे दिनवास CCR TV भाव रॉबिन आनी ताच्या सांगातांक किरेतपणी दिनवास. जावं गेल्या वर्सा ते आयलेले आनी बरे उर्बेन ते वावुरता. दुसऱ्यांक जेजूची बरी खबर परगटूंक मास मिडिया कम्युनिकेशन किरेतपणी ते वावुरतात. जायती खारेवळी आमी पळयता टीव्हीचेर, त्यो म्हाका शिपावडीन बरे भाशेन घालतात आनी आयज आमचे मदें ते आसा. आनी तेच परी हे स्पॉन्सर करपाक एक कुटुंब ताणीन बरो वावुरल्यात, तर म्हजे काळजांतान ह्या कुटुंबाक दिनवास सालव साहेबान तांचेर आशिर्वाद घालूंक. आमचे तरणाटे नोव्हेनाच्या दिसांनी जावं युट्यूबाचेर घालपाक ताणें जायतो तो कस घेतला. जावं हिंगा इगोजे लागीं रावन वर दुसरो वार कोणशे हाडूंक आनी दुसरे वस्तू रुवेल ऑल्ट्री आनी शिवलन खेरेतपणी आमकां आदार केल्ल्या पासून आमच्या तरणाट्यांक दिनवास. खेरीतपणी म्हजी दिनवास आनी आमी खुशाल जातल्या पळोवन आमची वेदी फुलांनी भरल्या. आनी खेरीतपणी इतलीं फुलां हे वेदीचेर जावं साल्वादोर साहेबाचेर ताणें ओतल्या. खेरीतपणी साल्वादोर साहेबाक दिनवासून मारिसा, डेलिसा आनी तानिशा आताईद हांकां म्हजे दिनवास ह्या कुटुंबाचेर साल्वादोर साहेबान आशिर्वाद घालूंक. तांचो आताईद म्हटल्यार तांचो आमचे फिरगोजेन आसात आनी आमकां जायते वावर आमी इगोजेचो येला तांच्या आदारान. तर आताईद आनी तुज्या फॅमिलीक आनी तुज्या भावाचोय उगडास करता फादर मुजीन. जरी तो मिसाक येवंक ना पूण खेरीतपणी सदांच आमची तो खबर घेता. फाटल्या दिसांनी ताणें मिसाची भेट आमकां आदार केल्ल्या पासत आमचे दिनवास. आमकां कोणसां भेटयल्या खेरीतपणी मारिया कांपोस ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. कोणाक चुकलां जाल्यार हांव आनी एक पाट दिनवासली कोत्ता आनी तुमकां सगल्यांक साल्वादोर साहेबान राखूंक. तुमी आनी हांव आमी सगळीं बरोबर वावुरता. सालोयची फिरगोस्कारां उर्बेवंत तुमकां खेरीतपणी म्हजी दिनवासणी. आनी आमी घडीक तुमच्या ह्या दिसांनी घरा लागीं पावूंक ना, पूण खेरीतपणी आमी सदांच तुमच्या कुटुंबा पासून मागता आनी तुमी आमचे पासून मागात. काळजांतान सगल्यांक दिनवास कोत्ता. देव बरें करूं. भाव भयणानो, पादविकारान सगल्यांक दिनवासले. हें सगळें घडटलें जाल्यार पादविकार आसूंकूच जायो. पादविकार नासलेलो जाल्यार कांयच जावचें नासलें. तर सगल्यांक तुमच्या नांवान, तुमच्या गांवच्या सालोयकाराच्या नांवान पादविकाराक देव बरें करूं म्हणटा. ताणें म्हाका ही संदी दिल्ल्या खातीर दिनवासतना ताकाय बरें आवडटा आनी देवान ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं. ताका बरी सावूद भलायकी सदांच दिवं म्हूण तुमच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. फादर सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. सोरपोद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
साल्वादोर साहेब आमचे पासत विनोती कोर. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, रुपांतरलेले आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी कसो तांचो बावाड थीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्याचे रुपांत आदी फुडेंच पोरगोट केले. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेन वांटो घेवंक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवाचो आदार आसूंक सदां काल आमचे ताय. ह्या वेळार आमच्यो मानो बागोवन साल्वादोर साहेबाचो देवाचो आशिर्वाद आमी घेवया. Naar sorgor संसाराचो सर्वोंदार मनशाकुलाचो दारवोटो सर्गीच्या सुखाचो साल्वादोर सायबा तूं पात्रोन आमचो. आवार आमच्या तुजी Magda tena tuzo diada Mira pesam citu lima At voi kalulam cirpe Sau tu ceka Kawaram cha tujina dharma Magda tena tuzo diada Pira pesa